in Goa News. Due to damage in the Manas at Betki, agricultural fields in Edon have been inundated with waters, causing losses for farmers. The estimated loss to farmers in the region is around rupees 10 lakh. आता वर्सान आमच्या सगळी पीक पिड्यार जाली ना. आता वर्सानच आमकां बरो आमकां 20 किलो तरी आमकां मेळटालो. आनी थोडे शेत रोयताले आमी तेवूय पिड्यार जाले. आता साणो ऑलरेडी रोयिल्लो वर्सांनी खणले पयलीं खणच्या पयलीं तो मारचो पडटा जमनीर आनी तो मागीर तो किल्लो येता ऑटोमॅटीक. सो आता कितें जावन उदक भरिल्ल्या कारणान उदक भरिल्ल्या कारणान आमचें सगळो पिड्यार कुसतलो जाता. खारें उदक न्हू तें काय आनी हे तर गेलो जाल्यार कांयच करूंक मेळना. फुडल्या पावसा उपरांत करूंक मेळटलें कित्याक खारें पडलें म्हणून मागीर कांय जायना. आतां जो पर्यंत मानस तर सारकी करिना जाल्यार पावसान आमकां रोवंक मेळचें ना. आनी गव्हर्मेंट म्हणजे आमकां कांयच लक्ष दिना ना. का तें कितेंच करिना हे शेताक म्हणटा लागून म्हणटा तें इतके वर्सां आपयता म्हणल्यार कितेंच हेल्प करना गव्हर्मेंटान. आतां आमी लुकसाण भरपाई फाटल्यान बुडले जेन्ना घातले तेन्ना मात ते एक फॅसिलिटी ते सीएमान मातसो प्रोसिजर केलो म्हणून सीएमान तर थोडे पयशे मेळ आमकां लॉस जाले. फाटल्यान दोन हांगा 15 दीस शेत बुडोवन उरलेलें आमचें तेन्ना पावसान. ते सगळ्याचेच प्रॉब्लेम म्हणून आमकां तेन्ना सीएमान हें केल्लो म्हणून आमकां तो थोडे हेल्प मेळो. आमी कितेंच हेल्प मेळना ह्या शेताक लागून. ह्यान पळय सगळे इंजिनियर येवन गेले तुमकां बांद बांदून दिता. अजून पासून तो बांदाचें कांय प्रोसिजर सगळो जाला. बांदाचें सो कांयच करूना. आमचो बांदू थोडो दोन कडेन खावटे पडलेले. फाटल्यान शेतकारांनी लागून थोड्यांनी हेल्प करून तो बांदून घेतलो थोडो. आनी तो आमचो एस्टिमेट सगळो जाला पूण तो अजून तो काम चालू करपाचें कशेंच ते हे करिना गव्हर्मेंट. आता भाजी तुम्ही बियाणी ऑलरेडी घाल्या सगळ्या शेतकऱ्यांनी. भाजी असानो रोयता थोडे तांबडी भाजी रोयता मुळो सगळे आता उदकापना गेला. उदकापना गेले काय आता जावचेच ना. जावचें कुसतले सगळे कुसतले सगळे कुसतले अशें. ओके आता गव्हर्मेंटा कडेन कितें तुमचो गव्हर्मेंट एक्शन कितें तरी हांव हेल्प करा. बांद बांदूंक जाय आशिल्लो आमचो तो बांदूक काय करिना. मानसेकूय हेल्प करिना. ते येवन पळयत ऑफिसान बसता आनी सगळे कितें उलयता अशें करुया तशें काय फायली धाडले आसा कांयच करिना. ते थंय बसून खुर्चेर बसून खुर्चेर अशें ते कांयच कामां नासता. हांवें स्वता पळयलां एग्रिकल्चर कामां कांयच करिना. ते बसता 2 जाणांची कामां पूण 4 जाण दवरला स्टाफ कितेंच कामां करिना. हे गव्हर्मेंटाक कळोवंक जाय आसलें न्हू. सैमाक लक्ष मारूंक जाय. आमच्या मंत्र्यान मारूंक जाय आसलें. कितेंच हेल्प करिना ते शेतकाराक. सांगता ते शेतकरी अशें बरे तशें म्हणून सांगता.